सायबीणमाय अशी भासावणी करता. सदां तेर्साचे मागणें करतली म्हजीं भुरगीं आनी म्हजो पूत जेजू क्रिस्ताची भाव भयणां. नियाळ तेर्साचे मागणें करून सायबिणीक पाळो दिवंक आमी वावरुया. जेजू मरोन पुनर्जीवन जाला. पुनर्जीवनपणा वरवीं जेजू आमकां बरवसो दिता. आमी दुसऱ्यांच्या जिवितांत बरवाशाची मनशां जावं जेजूची भाव भयणां कशीं जिवंक मागुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बुगोस आनी आमकां तायलेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर जता ऐसा उस्तुऱ्या मोदे तू सुदैव आनी सदव तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर जता ऐसा उस्तुऱ्या मोदे तू सुदैव आनी सदव तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर जता ऐसा उस्तुऱ्या मोदे तू सुदैव आनी सदव तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर जता ऐसा उस्तुऱ्या मोदे तू सुदैव आनी सदव तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर जता ऐसा उस्तुऱ्या मोदे तू सुदैव आनी सदव तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर जता ऐसा उस्तुऱ्या मोदे तू सुदैव आनी सदव तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर जता ऐसा उस्तुऱ्या मोदे तू सुदैव आनी सदव तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर जता ऐसा उस्तुऱ्या मोदे तू सुदैव आनी सदव तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर जता ऐसा उस्तुऱ्या मोदे तू सुदैव आनी सदव तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर जता ऐसा उस्तुऱ्या मोदे तू सुदैव आनी सदव तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काळ आमेन. ओ म्हज्या जेजू बुगोस आमकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरगार सगळ्या आत्म्यांक बो करून चड गरज आसलोल्यांक. दुसरो मिस्तेर सोम जेजू क्रिस्त जिवन जातोच 40 दिसांनी पोरजोळीत स्वर्गार चडलो. सायबीण माय अशी भासावणी करता. जो आत्मो तिर्स करून आपणाकूच म्हाका भेटयता तो सदां काळ जिवो आसतलो. नियाळ जेजू खुर्सार मेलो, आमची सोडवण केली, आयजूय तो आमचे मदें जिवो आसा. तेर्साच्या मागण्यांतल्यान सायबीणमाय आमचोय आत्मो सांबाळूंक भासावणी करता. सायबिणीचो ताळो आयकून आमी सदांच तेर्स करूंक आनी आमचो आत्मो सांबाळूंक ह्या खोंडांत मागुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिताव तशी आमची पातकां बुगोस आनी आमकां थाळ्ळेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मेरे कृपेन बोलिले सुरेश पोर तुजे ताय आसा उस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. पयंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मेरे कृपेन बोलिले सुरेश पोर तुजे ताय आसा उस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. पयंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मेरे कृपेन बोलिले सुरेश पोर तुजे ताय आसा
उस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूज जेजू. Pagyanti Mare Devache Mai, Amma Papianka Divinadi Kor, Athane Amcha Murnacha Vidaramen. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोर तुझे ताय आसा उस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूज जेजू. Pagyanti Mare Devache Mai, Amma Papianka Divinadi Kor, Athane Amcha Murnacha Vidaramen. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोर तुझे ताय आसा उस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूज जेजू. Pagyanti Mare Devache Mai, Amma Papianka Divinadi Kor, Athane Amcha Murnacha Vidaramen. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोर तुझे ताय आसा उस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूज जेजू. Pagyanti Mare Devache Mai, Amma Papianka Divinadi Kor, Athane Amcha Murnacha Vidaramen. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोर तुझे ताय आसा उस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूज जेजू. Pagyanti Mare Devache Mai, Amma Papianka Divinadi Kor, Athane Amcha Murnacha Vidaramen. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोर तुझे ताय आसा उस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूज जेजू. Pagyanti Mare Devache Mai, Amma Papianka Divinadi Kor, Athane Amcha Murnacha Vidaramen. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोर तुझे ताय आसा उस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूज जेजू. Pagyanti Mare Devache Mai, Amma Papianka Divinadi Kor, Athane Amcha Murnacha Vidaramen. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोर तुझे ताय आसा उस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूज जेजू. Pagyanti Mare Devache Mai, Amma Papianka Divinadi Kor, Athane Amcha Murnacha Vidaramen. मुइमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. Adi Athani Sada Sada Kalamen. ओ म्हज्या जेजू बुगोस आमकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरगार सगल्या आत्म्यांक भोव करून सोड गरज आसलोल्याक. तिसरो मिस्तेर सोम जेजू क्रिस्त स्वर्गार वेतोच पाटयलो पवित्र आत्म्यांक सिनाकाळ मुलिल्ले स्वातेर जुयांकवार मरी आनी आपोसलां आसले. दिसपट्ट्या जिवितांत तेरसाच्या मागण्या वरवीं आत्म्यांक पुर्गोतरेंतली सुटका मेळटली ही सायबिणीची बासावणी. नियाळ जेजू स्वर्गार वेतोच आपल्या शिसांक दिल्ली बासावणी पाळटा, तांकां पवित्र आत्म्याचें देणें दिता. सायबिणमाय अशीच आमकां बासावणी करता, जुंय मरणा उपरांत पुर्गोतरींतली सुटका दिवंक ती बसयता. ही बासावणी आमच्या जिवितांत पाळून येवंक आमी वावरूंक ह्या खोणांत मागुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार सदा तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताळणेन पळोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले ईश्वर विस्पोरच्या दायसा उसरे मोदेंत सदैवानिक सदैव तुझा पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले ईश्वर विस्पोरच्या दायसा उसरे मोदेंत सदैवानिक सदैव तुझा पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले ईश्वर विस्पोरच्या दायसा उसरे मोदेंत सदैवानिक सदैव तुझा पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले ईश्वर विस्पोरच्या दायसा उसरे मोदेंत सदैवानिक सदैव तुझा पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले ईश्वर विस्पोरच्या दायसा उसरे मोदेंत सदैवानिक सदैव तुझा पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले ईश्वर विस्पोरच्या दायसा उसरे मोदेंत सदैवानिक सदैव तुझा पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले ईश्वर विस्पोरच्या दायसा उसरे मोदेंत सदैवानिक सदैव तुझा पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले ईश्वर विस्पोरच्या दायसा उसरे मोदेंत सदैवानिक सदैव तुझा पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले ईश्वर विस्पोरच्या दायसा
Ostre modein tu sodaivanik so tu so puchisu. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman mare kulpen belli service por jadaisa. Ostre modein tu sodaivanik so tu so puchisu. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापा खानी पुता खानी पवितात्म्यांग. आदी आतां आनी सदां सदां काळ आमेन. ओ म्हज्या जेजू बुगस आमकां निबार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरगार सगल्या आत्म्यांक बो करून सोड गरज आसलोल्या. चवथो मिस्तेर स्वामी जेजूच्या मरणा उपरांत आंकवार मरी साबार वर्सांनी सरकार गेली. जो कोण तेर्स भावार्थान करता ताका सर्गीची मोहिमा फावो जातली. ही सायबिणीची बासावणी. नियाळ आंकवार मारिया जेजूच्या मरणा उपरांत स्वर्गार गेली. आंकवार मारयेक जेजूचे आवयक मोहिमा फावो जाता. तेर्सा वरवीं हीच मोहिमा सायबीणमाय आमकां दिवपाची बासावणी करता. ह्या मागण्या वरवीं सर्गीची मोहिमा जोडूंक ह्या खोंडांतल्यान मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिताव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां थाळ्ळेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलेले सरेस्पोर तुजे ताय आसा उस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा बापयांक खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सरेस्पोर तुजे ताय आसा उस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा बापयांक खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सरेस्पोर तुजे ताय आसा उस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा बापयांक खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सरेस्पोर तुजे ताय आसा उस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा बापयांक खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सरेस्पोर तुजे ताय आसा उस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा बापयांक खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सरेस्पोर तुजे ताय आसा उस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा बापयांक खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सरेस्पोर तुजे ताय आसा उस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा बापयांक खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सरेस्पोर तुजे ताय आसा उस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा बापयांक खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सरेस्पोर तुजे ताय आसा उस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा बापयांक खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सरेस्पोर तुजे ताय आसा उस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा बापयांक खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या जेजू बुगस आमकां निबार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरगार सगल्या आत्म्यांक बो करून सोड गरज आसलोल्या. पांचवो मिस्तेर साती श्रीनादीन आंकवार मरेच्या मस्तकार मुकुट घालो आनी तिका स्वर्ग आनी संवसाराची राणी केली. तेर्साचे मागणे पोरगोडटात तांकां तांच्या गरजांनी हांव मजत करतली अशी बासावणी सायबीण करता. नियाळ तेर्साचे मागणे एक हातयार सायबिणीन मुनिस्कुलाक दिल्लें. हें हातयार वापरून मारये सारकीं जावंक आमी वावरुया. संवसारांत आसतना तिचे भाशेन मोग शिपडावंक आनी स्वर्गार बऱ्या शेगुणाचे मुकुट जोडूंक ह्या खोंडांत मागुया. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं.
तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जा. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बुगोस, आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर्जा दायसा उसरे मोदेंतु सदैव आनीक सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर्जा दायसा उसरे मोदेंतु सदैव आनीक सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर्जा दायसा उसरे मोदेंतु सदैव आनीक सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर्जा दायसा उसरे मोदेंतु सदैव आनीक सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर्जा दायसा उसरे मोदेंतु सदैव आनीक सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर्जा दायसा उसरे मोदेंतु सदैव आनीक सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर्जा दायसा उसरे मोदेंतु सदैव आनीक सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर्जा दायसा उसरे मोदेंतु सदैव आनीक सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर्जा दायसा उसरे मोदेंतु सदैव आनीक सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर्जा दायसा उसरे मोदेंतु सदैव आनीक सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काळ आमेन. ओ म्हज्या जेजू, बुगोस आमकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरगार सगल्या आत्म्यांक बो करून चड गरज आसलेल्यांक. नमान राणी काकुतीचे माये, तूच गे आमचें जिवीत, अमृत आनी बरवसो. आमी परदेशी वेची बालकांत कोलो मागता, ह्या दुखाच्या कोणान सुस्कार सोडून रोदन करून माय तुका प्राप्ता. आमचे दयाल शरातिनी तुजी काकुतीची नदर घाल, तूं कोण वायलें दुलोबांक वार मरे, ह्या परदेसा उपरांत सोपूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवन देवाचे माये आमचे खातीर माग, क्रिस्तान बसना ते आमकां फावो सांगच्या. पाप साहेबाच्या संकल्पा पासत आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जा, तुझें राज आमकां येवन, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जा. आमचो दिसपटो राज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां थाळ्ळेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलिले सरेस्पोर तुजे ताय आसा, अस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. सुरवातेक आमी गीत घेवया 821. नवें गीत रोचन गाया परमेश्वरा वागाना शेकांचे प्रितमी वयर देवाचो गीत गाया. नवें गीत रोचन गाया परमेश्वरा वागाना शेकांचे प्रितमी वयर देवाचो गीत गाया.
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सोबे आसूं. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयचो सेवा धरून आमकां चतुराय जिवंक उलो करता. आमी संवसारांत आसा पूण देवाचे शिकवणे प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शिकवणे प्रमाणे आमी चलचे, ताका विस्वासी रावचे म्हूण आमकां आयज खेरीत उलो. आयच्या मिसांत वांटो घेता तेन्ना संवसारी ताळण्यांक आमी फाट करूंक आनी देवाच्या येवजणे प्रमाणे चलूंक पावलां मारूंक आमकां सगल्यांक शिकय म्हूण मिसा भेटेंत मागून घेवया. आनी आमचे मागणें देवाक पावशें करूंक सगळीं आमी पातकी म्हूण ओळखून घेवन देवा लागीं एकामेका लागीं बोगसाणें मागुया. हांव पातकी की सोरपदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, हो सगळ्यांक उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायटा दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पांच सौभाग्यान सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. स्वरूप पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, सोमिया काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थया ओगेपणान आमची खासगी मागणी देवा मुखार आमी दवरुया. आयचे मीस दिनवासच्या मोनान बरी भलायकी खातीर भेटयता विन्संट आनी गॉरेटी डिसिल्वा. देवान तांचेर भरपूर आशिर्वाद घालून मिसा भेटेंत मागुया. तेच परी जिवितान बरो सांगाती मेळचे खातीर लेस्ली फेर्नांडीस हे मीस भेटयता. ताची चिंतलेली कामां बरी भाशेन जावं, मागलेले उपकार ताका मेळूंक मिसा भेटेंत आमी मागुया. सोमिया जेजू, बागेवंत मारीचो आंकवार कुसवो दयाळपणीन तुवें तुजें बिराड जावच्याक विंचून काडली. हेच मायेच्या गोपान देवचाराच्या सगळ्या ताळण्या विरुद्ध आमकां सदां राखण आनी आसरो मेळूं. उपकार आमी तुजे लागीं मागता जेजू, जो बापा सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयताय सस्नाच्या ससना. आमेन. धर्मदूतांच्या इतिहासा वेलें वाचप. पावलून एफेसाचे पवित्र सभेच्या जाणट्याक म्हणलें, देवाची पवित्र सभा चलोवंक पवित्र आत्म्यान तुमकां अधिकारी केल्यात. तर तुमचे विशीं आनी आख्ख्या हिंडा विशीं तुमी जागृत रावात. ही पवित्र सभा ताणें आपल्याच रोगतान विकती घेतल्या. हांव वेतोच तुमचे मदें दारूण लांडगे उप्रासतले आनी ते हिंडाची दया करचे नात म्हूण हांव बरें जाणो. आपणा फाटल्यान शिसांक ओडून व्हरूंक खोट्यो वस्तू शिकोवंक तुमचेच भितरले मनीस उपजतले. त्या खातीर जागृत रावात. आनी दुकां वारोवन हांवें 3 वर्सां पर्यंत थांबनासतना दीस रात तुमकां जोण एकल्यांक शिडकायल्यांत म्हूण उगडास दवरात. आनी आतां देवाच्या हातान तुमकां घालता आनी ताचे कुरपेचें उतर आपणाक आसलोले पदवेन तुमकां बांदून हाडूं म्हूण आनी सगळ्या पवित्र केल्ल्या बरोबर तुमकां दायज दिवं म्हूण मागता. हांवें कोणाच्याच रुपयाची, भांगाराची व नेसनाची आशा दवरूंक ना. ह्या हातांनी वावर करून म्हजे आनी म्हज्या बराबरच्यांचे उदार पसण हांवें जोडलां म्हूण तुमकां म्हायती आसा. दुसऱ्या कडचें घेवचे परस दुसऱ्यांक दिवप अदीक व्हड भाग. ह्या सोम्या जेजूच्या खाशा उतरांचो उगडास धरून कोश्ट करून असोक्तांक आदार दिवंक जाय म्हूण सगळे भाशेन हांवें तुमकां दाखयलां. अशें उलयल्या उपरांत तांचे बरोबर दिमी घालून पावलून मागणें केलें. ते सगळे दुकानी रडूंक लागले आनी पावलूच्या गळ्याक वेंग मारून ताचो उमाव घेतलो. ते आनीक केन्नाच ताच्या तोंडार नदर घालूंक पावचे नात म्हूण ताणें सांगिल्ल्यान
तांकां व्हड खंत भोगली. उपरांत तारवार पर्यंत ते ताका पावोवंक गेले. देवाचें उतर हें आमचो जबाब जातलो. प्रितुमेच्या राज्यानो देवाच्या मानांक गायन करात. सगळीं म्हणुया, प्रितुमेच्या राज्यानो देवाच्या मानांक गायन करात. कोळीत कोर देवा, तुझें बळ कोळीत कोर. जेरुसाल्या वयर बांदलोल्या तुज्या मंदिरा तावन आमचे खातीर दाखयल्लें देवा, तुझें बळ कोळीत कोर. दोण करबार घेवन तुजेशी येतोले राजा. जबाब, प्रितुमेच्या राज्यानो देवाच्या मानांक गायन करात. प्रितुमेच्या राज्यानो देवाच्या मानांक गायन करात. मळबार, पुर्विल्ल्या मळबार गाडयेर बसून तो भोंवडी मारता. आपलो ताळो गोडगोड कसो गाजयता. चलात तर देवाचें बळ ओळखून घेयात. जबाब, प्रितुमेच्या राज्यानो देवाच्या मानांक गायन करात. इस्रायलाचेर परजळटा ताची महिमा, कुपाचेर ताची पदवी. ताच्या पवित्र जाग्यार देवाचें खूब बें दिसता. तोच इस्रायलाचो देव आपले पोरचेक बळ आनी सकत दिता. देवाचें नांव व्हड जावं. जबाब, प्रितुमेच्या राज्यानो देवाच्या मानांक गायन करात. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पराक जोय, सर्वेस्पराक जोय, सर्वेस्पराक जोय जोय. सर्वेस्पराक जोय, सर्वेस्पराक जोय, सर्वेस्पराक जोय जोय. सोम्या, तुजें उतर सोद. स्वता वरवीं आमकां संस्कार लोली कोर. सर्वेस्पराक जोय, सर्वेस्पराक जोय, सर्वेस्पराक जोय जोय. सर्वेस्पराक जोय, सर्वेस्पराक जोय, सर्वेस्पराक जोय जोय. सर्वेस्पर तुमचे सव्य आसूं. जुवावां परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. आपले दोळे स्वर्गाक लावून जेजून म्हणे, पवित्र बापा, तुवें म्हाका दिल्या त्या ते आमचे वरी एक जावचे खातीर तांकां तुजे नांवीं सांबाळ. तांचे सांगाती आसतना तुवें म्हाका दिले तांचो तुजे नांवीं हांव सांबाळ करतालो. हांवें ताका राखले आनी पवित्र पुस्तकांतलें उतर खरें जावचे खातीर जाचें निसंतोण जावंक जाय आसलें ताका एकल्याकूच भायर रावन तांचे भितरलो कोणूच इबाड जालो ना. पूण आतां हांव तुजे सरी येता आनी म्हजो संतोश तांकां संपूर्णयेन मेळचे पासत आजून संवसारांत आसतना ह्यो वस्तू उलयता. हांवें तांकां तुजें उतर दिलां आनी जसो हांव संवसाराचो न्हय तशें तेय संवसाराचे न्हय देखून संवसार तांचो द्वेश करता. तूं तांकां संवसारांतले काड म्हूण हांव मागिना, पूण नुस्त्याच्या हातांतले तांकां राख म्हूण मागता. हांव संवसाराचो न्हय तशें तेय संवसाराचे न्हय. स्वता वरवीं तांकां संस्कारलोले कोर. तुजें उतर सोद. जसो तुवें म्हाका संवसारांत पाठयलाय तशेंच हांवें तांकां संवसारांत पाठयल्यात. आनी ते स्वता वरवीं संस्कारलोले जावचे खातीर तांचे पासत हांव म्हाकाच संस्कारता. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आमी मनशां असोक्त आरोसोक्त म्हणटरी आमी पडटली. संवसारांत नदर मारल्यार सुमार भाशेच्यो ताळयो आमकां आसात. आनी असल्या ताळयांचेर झुजूंक वा असल्या ताळयांक फुडो करूंक आमकां तोच देव आदार करपाक दिता. आनी आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां जेजू मागणें करता तें मेळटा. आनी दुसर खेरीत दोन वस्तू आमकां मेळ्ळ्यात. पयली वस्त म्हणल्यार जेजू आमचे पासत मागता. आमी वस्तूक म्हूण जाणा आसतना तो बापा लागीं मागता. तो म्हणटा, तुवें म्हाका दिल्याय ते आमचे वरी एक जावचे खातीर तांकां तुजे नांवीं सांबाळ.
तांचे सांगाती आसतना तुवें म्हाका दिले तांचो तुजे नांवी हांव सांबाळ करतलो. दुसऱ्या उतरांनी जेजू देवा लागीं बापा लागीं मागता आमचे पासत आमकां राखूंक आमकां सांबाळूंक तेच बरोबर एका मनाची एका काळजाची आमी जावं. आनी दुसरें आमकां सांगता तें म्हणल्यार आमी ह्या संवसारांतली न्हय, ह्या संवसारांत जियेत हांव जायत पूण ह्या संवसारांतली न्हय. आनी म्हणटूच देवाच्या उतरा प्रमाणे वताचे येवजणे प्रमाणे आमची पावलां मारची गरज. दुबावरीत वचप म्हणटूच आमी पडटली पूण तरी पूण चतुरायेन तर जियेत आनी त्याच्या येवजणे प्रमाणे तर आमी पावलां मारीत ताका चिटकून रावत दुबाविरीत बागयोनपण जोडूंक आमी पावतली. आनी हेच कितें आयच्या पयल्या वाचपान बागयोन पावलो एफेसकारांचे समुदायाक सांगता. दोनूजाच्या इतिहासा वेलें वाचप आनी ती स्वताक सांगता देवाची पवित्र सभा चलोवंक पवित्र आत्म्यान तुमकां अधिकारी केल्यात तर तुमचे विशीं आनी आख्ख्या इंडा विशीं तुमी जागृत रावात. जागृत रावप न्हयच दर एका मनशाच्या जिवितांत पूण जागृत रावप सरभोंवती चलता तें ओळखून घेवं. कित्याक वायटो हो खंयचेय तरेन खंयचोय बेस घेवन आमचेर आक्रमण करता आनी भाशेन आमचें निसंटण करूंक वावुरता. म्हणटूच जागृतायेन जिवचें आनी तेन्नाच की आमी बागयोनपण जोडूंक पावतल्यो. आयच्या मिसान भांडो घेता तेन्ना असली जागृताय आमकां दी म्हूण मागुया. देवान आमचे पासत मागणी केला आमकांच देवाच्या आदीन आमी करुया. देवान आमकां सांगला आमी संवसाराची न्हय पूण ह्या संवसारांत जियेता हें गोठ मनान धरून देवाची उजळे प्रमाणे क्रिस्ती भावार्थी कशी ताच्या पावलांनी आमची पावलां मारूंक आमकां सगल्यांक शिकय आमचें मन उजवाडाय म्हूण मिसा बिटेन मागुया. आमी गीत घेवया C1. आमचे दोगां दुबारू सर्वेस्पराक पेटोया आमचे दोळे उबारून देवा वार पळोया आमचे काळी सुंबारून देवा काळजाक मेळुया ताच्या मोगा सारको साव आमचो मोग ओपुया दुनियां तुझ्याच बरेपणा आतां उद्या सोर्यादाना जातली रोखडी जाता आमकां जिवीत दिवपी खाणा पिवणा. म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्यानी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जाव म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्गींच्या बापा तुज्या पुताच्या वैक ह्या दिसा खेरीत मान दिवंक हे वेदी भोंवतणी संतोशान आमी एकठांय जाल्या ह्या पासत ही देणी आमी तुका भक्तीन समर्पिता आनी तुज्या हातांतली परतून घेता. ताचे वरवीं आनी सायबीण मांयचे विनवणेन तुज्या दैवीक जिवान दिसान दीस अदीक आमी बरो म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. होय अशें आमी करूंक पावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवीदार आनी शासनाच्या देवा सर्व काडी आनी सर्व ताई जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो जिवन जावन मरणांतलो तो आपल्या शिसांक दिसती पडलो आनी ताच्या दोळ्या मुखार आपले पदवेन स्वर्गार चडलो. अशी ताणें केली आमकां आपल्या देवपणाची भागीदारां देखून पास्कांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गीच्या सर्व दोलबार निरंतरी गायतात तुझे मुखार. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गीन तुका सोय सोय
सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय सोर्गीं तुका सोय सोय बापा कोरोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक दिवचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच पर्यंत जेवण जातच ताणें खाल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची खाल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक खुराक पयलो जबाब दिवन भारताचो गुटपूर गोटुया सुमया जेजू तुजें मरण आमी समरमताव तुजें पुनर्जिवनपण आमी परगोडटाव तुज्या येण्याक आमी ओतरेकताव बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करताव आनी जिविताचो उंडो आनी ही सुरमणीची काल्स तुका समर्पिताव तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास को आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा फिलीप नेरी आमच्या गौडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रती मोगान वाडय पुनर्जिवनपणाचो बरवस्तो धर्मेल्यांत ती आमच्या बाबा भयणाची काकलूत को तांकां आनी ज्येश्ठ गुतींक मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरचोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार बारी देवाची माई सांगाती तिच्या पोती भाग्योन जोसे भाग्योन दुर्म दुथा आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच शेसुताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्व बंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन आमच्या सुटवंडाऱ्याच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थना दीर्घ म्हणुया आमचे बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज संपयो तुझी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां टाळमेन पडूं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशान ओतरेकताव तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदुताक म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावरताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेतान राजवट चलयताय ससनाच्या ससना आमेन सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिया देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकलूत कोर देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकलूत कोर
देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुगली आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका पावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, बो पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोवमोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. आमी गीत घेवया D41. तुझे पाय मोजा देवा शांती ना मोजा आत्म्या. तुझे पाय मोजा देवा शांती ना मोजा आत्म्या. प्रार्थना. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, बागेत आंकवार माळेचो उगडास करून सर्गीचे जिवीत दितल्या जेवणांत आमी वांटो घेतला. तेच आंकवार माळेच्या आनी सगळ्या तुज्या भक्तांच्या सांगाता सासणाच्या जेवणांत वांटो घेवंक आमकां पावय म्हूण आमी कालतेपणी मागता. तुज्या पुतार जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्व पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. नोवेनाचे मागणे. काकुतीवंत माये, देवा माये, विस्वासान बरोन आमी तुजीं भुरगीं तुज्या पांयाशी येता आनी आमच्यो गरजो तुका उगडाप्यो कोत्ता. 3 गरजांची सायबीण म्हूण आमच्या पुर्वजांनी तुका सदांच पाचारल्या, पूण आमकां ह्या संवसारांतलें पयण कोत्ताना कितल्योच गरजो आसात, आत्मीक तश्यो संवसारीक. ह्यो सगल्यो गरजो तुका बऱ्यो थाव्यो आसात देखून आमी तुजे लागीं विनंती कोत्ता. काकुतीवंत माये, आमचेर तुजी दयाळ मायाळ दिश्ट घाल. आमच्या गरजांक तूं पाव. जण एकल्यान आपापल्यो गरजो सायबिणीक सांगच्यो. काकुतीवंत माये, आमचो भावार्थ, बोरवांसो आनी मोग हे 300 गूण आमच्या जिवितांत घोट कर. हे 300 गूण तुज्या जिवितान एकदमूच परचळटाले. तूं जावन आसली पयली भावार्थी आनी देखून तुज्या पुत्राचेर तुजो विस्वास आसलो आनी ताचें उतर तूं पाळटाली. तुज्या पुत्राच्या उतरांचेर तुजो बोरवोसो आसलो आनी देखून ताचेर पातयेवन तुजी येताली आनी तुज्या पुत्राचो पाटलाव कोत्ताली.
आनी शेकी तुज्या जिवितांत देवाचो आनी तुज्या पुत्राचो मोग जाय तो पोरजोडलो आनी ह्या देव मोगान तूं सदांच लासताली आनी ह्याच मोगान तूं आतां स्वर्गाचें सूख भोगूंक पावली. पेल्याचो मोग करूंक आमकां शिकय. तुज्याच पुत्रान आमकां सांगलोलें आसा, पेल्याचो मोग कोत्तात ती देवाचोय मोग कोत्तात. अशें तर जेजू तुज्या पुत्राची उतरां आमच्या जिवितांत साकार जावं. तुजेर विस्वास दवरतल्यांक तूं सदांच पावताय म्हूण आमकां खात्री आसा. ह्याच विस्वासान आमी तुज्या फुड्यान दिमी मागता आनी मागलेल्या गरजांक पावतली म्हूण आशेन रावता. आमेन. 3 गोरजांचे सायबिणी. आमचे पासून नमान मरे कृपेन बोलिले सुरेस पोर तुजे ताय आसा. उस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. मेरी देवाची माई आमकां पापे खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. 3 गोरजांचे सायबिणी. आमचे पासून माग नमान मरे कृपेन बोलिले सुरेस पोर तुजे ताय आसा. उस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगवती बरी देवाची माई आम्हा पापे खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. 3 गोरजांचे सायबिणी. आमचे पासून माग नमान मरे कृपेन बोलिले सुरेस पोर तुजे ताय आसा. उस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगवती बरी देवाची माई आम्हा पापे खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. Noma, Noma, Rani, Kaklutice, Mai, Tuske, Amci Cipit, Omrutani, Viswas. 3 गोरसांची सायबिणी. ओ तोय तुजी कुरपेदिनी बाबार्थ बोरवासो मोग तुदी बोरमाई सोशी गुणानी. 3 गोरसांची सायबिणी. ओ